सगळ्यांना समाजाची आवड हे सगळे करपाक अहिल्याबाई आपण ठामपणान समर्थपणान आपण कोण असा धनगर समाजाचे हे पटवून दिले आणि म्हणून ह्या सगळ्या अहिल्याबाईंचे विचार हे सगळे घराघरांत पावपाक जाय। आम्ही जे आज जमल्या ते हांगा येयले बसले आणि गेले म्हणून इतल्या पर्यंत उडपाक जायना। त्या वेळाच्या मुजरत सांगान हे सगळे करता असताना आपल्या समाजाबद्दल अभिमान असपाक जाय। भाईन सांगले हांव पावटी घालता हांव घालता म्हाका अभिमान आसा। जेन्ना म्हज्या घरात जेन्ना सगळी भोवऱ्यो म्हाका अजूनय तेन्नाच्यान म्हाका अभिमान आहा धनगर समाजाबद्दल। म्हाका खूब बरें दिसता। 3 दिसा हांव काणकोणा रावलो म्हाका कितल्या लोकांनी तूं एकटो तो जाणटो म्हणलो तुजो गांव खंयचा काय आपले केरी मग ताटे काय अशें विचारलें म्हाका। हांव म्हणलें गांव तो असं मजा गांवस म्हटलं गांवस नाच न्ही गांवस कसो आसतना हांवें सांगलें हे सगळें हांव घालतां। आयज म्हज्या घरांत तांचो एक पागोटे आसा म्हजे विकते हाडीन म्हजे एक आसा हांव अभिमानान ते घालतां। म्हाका बरें दिसता कारण म्हज्या समाजा हांव वेगळो न्ही म्हज्या समाजाबद्दलचो जो भेस आसा तो हांवें घालपाक जाय आणि म्हणून त्या बिचोर जेन्ना पालीत गेलो म्हाका खूब अभिमान दिसलो की हांव म्हाका व्यक्त करता म्हज्या समाजाच्याच हांव प्रतिनिधित्व करता। हे सगळें हांव मुद्रत सांगून तुमकां आपल्या समाजाबद्दलच्यो जती आपल्या समाजाबद्दलचे गाराणे आमी करपाक जाय दवरपाक जाय जगपाक जाय तर तो उरतलो न्ही। म्हज्या भुरग्याक जर खरें सांगलें म्हजेच जर जात कळना जाल्यार मागीर कशी जात कोणाची कळटली काय हे करपाक जाय। हांव मुद्दम सांगता अहिल्याबाईचें चरित्र वाचा। आमी सगळ्यांनी खरें म्हळ्यार हांव केन्ना म्हणटा की अशे हे सगळे ग्रंथ आमी पारायण करपाक जाय। आतां श्रावणाक आमी शिवलीला वाचता नवनाथ वाचता आनी कितें वाचता हांव जाल्यार सांगन की धनगर भावां सगळ्या समाजांनी अहिल्याबाईचें चरित्र घरांत दवरचें ते पारायण करचें। ह्या पारायणाचेर आमचो धनगर समाज कितें आशिल्लो आमच्या दर एका भुरग्या भितर तयार जातलो आनी आमच्या समाजातले भुरगे आमच्या समाजाक मदत करपाक सहकार्य करपाक मुखार येतले कारण आनी कोणी करप काय हे सगळे आमी करपाक जाय। आणि त्याच बरोबर हांव निमणे कडेन वतना एकच गजाल सांगता हाज्यान फुडें अहिल्याबाई होळकराच्या नांवान निबंध स्पर्धा दवरात ताची सगळी जबाबदारी म्हजी त्या स्पर्धेची जबाबदारी म्हजी प्रायजाची जबाबदारी म्हजी स्पर्धा तुम्ही फक्त आयोजित करा ताजो सगळो कितें जो आसा की प्रायजां धरून सगळें हांव दितलो आणि हे सगळें मुखार अहिल्याबाई होळकराच्या हाजेर वाचन करूया विचार मांडूया जेणेकरून म्हज्या समाजातली भुरगीं अहिल्याबाईचे विचार घेवन मुखार सरतली म्हजो समाज फुडें काडटली हे सगळें आमी करपाक जाय। आणि त्याच बरोबर निमणे वतना सांगता की धनगर समाजाच्या भितर भरपूर साहित्य लोकसाहित्य आसा। तुमच्यो गाराणी तुमच्यो जापो ज्यो कितल्यो वेगळ्या प्रकारच्यो आसात तुमच्यो ज्यो तुम्ही ज्यो हे म्हणटात आपल्या शिगम्या ज्यो जती म्हणटात त्यो जती इतक्या बऱ्यो आसा तातूंत भाशेचें जें सौंदर्य आसा तें आनी खंय मेळना। म्हणून हांव तुमची चपय जाली की म्हाका पांयांक म्हजो थागणो शिगम्याक वता आयजय हांव भुंयपाल धरून ते तुमच्या वाळपयच्या गांव तो वाळपय आयला नागव्या जाणटो जो सगळे सांगता पुराण त्याच्या घरा वचून हांव बसता हांगा भुंयपाल सगळे मजेत जाल्यात हे सगळे म्हाका दिसता की हे कोणी तरी काडपा जाय। सो एकेच फावटी म्हाका दिसता भुंयपालच्या सगळ्यांनी 3 पुस्तकां काडली 3 ती अजूनय म्हजे कडेन आसा हांवें दवरल्यात आनी ताचो रेफरन्स गोंयांचे तशेंच लोक व्हरतात। हांव अशें म्हणून की अशा प्रकारचे जे साहित्य आसा लोक